कुंकळे बस स्टँड दर वर्सा नव्या समस्यांक लागून बरोच फामाद आसा। पावसात ह्या बस स्टँडाची आबरू कापोतीपणान तापली। उपरांत बस स्टँडार लोक कमी आनी गोरवां चड आसली। हे लेगीत गोवा 365च्या कॅमेरान दाखयले। आता बस स्टँडार नवी समस्या निर्माण जाल्या, ती म्हळ्यार भितर सरपाची वाट। ही वाट बसींक आनी लोकांक कशी धोक्याची थारल्या ते दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत। पळयात। आज आमी आसात ते कुंकळीचो जो बस स्टँड आसा, KTC बस स्टँड, ह्या बस स्टँडार आसात। आनी ह्या बस स्टँडार जर आज पळयलें जाल्यार मेंटेनन्स नासले कारणान हांगा खुबश्यो जे त्रास आसात हे ह्या बसवाल्यांक जातात। पयलें म्हणल्यार जेन्ना बस एंट्री जाता थंय पळयलें जाल्यार व्हडले खड्डे आसात आनी ह्या खड्ड्यांतल्यान जेन्ना गाडी वयर काडटात त्या टायमार ह्या बसीचो सट जे आसात हे वयतात। त्याच बरोबर थंयच न्हू भितर सरता आनी भायर सरता, थंय सेम परिस्थिती जाले कडेन। आनी हेजे खातीर कितलीशे बसवाल्यांक मेनपट्टी वचोन आपल्याले सट वचोन जायतेशे त्रास जे आसात हे लुकसाण हे त्या बसवाल्यांक सोंसू पडले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा पळय हांगा जी उदकाची ड्रेनेज आसा तेजेर वयर तेणी एक पॅक केले कडेन आसा, लोखणाची जाळी बसयली कडेन। पूण ही लोखणाची जाळी जी आसा ह्यो सगळी जाळी गेले कडेन आसात आनीक हांगा जेन्ना बस येता तेन्ना ही जाळी वयर सरता। फाल्यां खंयच्या हांगा कितलीशीं इस्कॉलां आसात, इस्कॉला भुरग्यांक बस स्टँड येता, लोक येता। जर ह्या ल्हान भुरग्यांलो पांय सुद्दां जर भितर गेलो तर हो पांय मोडटलो आनीक एका मागीर उपाय कांय ना जातलो। म्हणूनच आज सगळे बसवाल्यांन सांगले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन हो जो बस स्टँड आसा हो बेगीच्या बेगीन रिपेर करचो आनीक लोकांक रिलीफ दिवचो म्हणून। कित्याक हांगा खूब बश्यो ज्यो आसात ह्यो हांगा येयले कडेन आसात आनीक तेंचे आनी एक म्हणले कडेन आसता न्ही की आमची म्हाजी बस आसा, ह्या म्हाजी बस आमचोय रूट जो आसा फातर्पेचो होय तेणी घेवचो अशें म्हूण तेणी आतां म्हागले कडेन आसा। बाकीची स्कुलांची सगळीं भुरगीं हिंगा येताय, धाकटी भुरगीं। आयज जर तूं पळोवपाक गेलो जाल्यार हेजेर पळय ही ड्रेनेज आहा, ते ड्रेनेजीचेर जर पांय गेलो न्हू जाल्यार भुरग्याचे पांय मोडपाचे। हांव हांगा कुंकळीचो MLA ऑपोजिशन लिडर युनी आलेमो हे नजरे हाडून दिवंक सोदता। हेतूंतून एक तर लक्ष घाल आनी हे मातशें आमकां कितें आसा बरें सगळे पॅसेंजरांक जावं जे लोकांक बरें बेनिफीट मेळपा लागून हेतून मातशें लक्ष घालचें अशें म्हणून हांव मागता। दुसरें बस स्टँडाचेर जेन्ना गाडी भितर येताय आनी परत रिटर्न वयताय दोनूय कडच्यान भायर वयतना आनी भितर येतना दोनूय कडच्यान बॅलन्सिंग रोड आसल्या कारणान सदां आमगेल्यो बसी मोडटाय, चडांत चड हेजे सट वयताय, पट्टी वयताय। आनी आमकां कितें काय म्हळ्यार पयलीं सुवातेर आमकां हे म्हाजी बस जाल्ल्यान पयलीं लुकसाण जाल्ले कडेन आसा आनी गव्हर्मेंट कितें काय म्हळ्यार ह्यो जे टॅक्स पेयरांनी जे पयशे आहाय ते म्हाजी बस ही लॉसान चलता स्कीम सद्याक। दुसरी म्हणलें जाल्यार म्हाजी बस म्हणटा ती काणकोण रुटाक येयला, आमगे कुंकळी रुटाची बस गेली ना, म्हळ्यार पॅरलल रूट हो दोनी बरोबर चलपाच्यो गाडयो। पूण आतां आमकां दिसता आमी कुंकळची जे बसवाले आहाय ते एक तर भायल्यान येयल्ले आनी काणकोणची जे बसवाले आहाय ते गोंयचे। म्हळ्यार जी म्हाजी बस जी स्कीम आहा ती गोंयकारां लागून काडलेली आनी आज गोंयकारां आमी त्या स्किमी लागून वंचीत आहाय। आमी स्किमी वाट पळयता आमकां केन्ना मेळटा काय म्हणून। दुसरें कितें काय म्हळ्यार म्हाका कालच फातर्पा हांगा कदंबाचे दोग एम्प्लॉई येयल्ले आनी ते कार्ड करताले, जे आतां 150 रुपया भरून जे कार्ड केलें पळय गव्हर्मेंटान ती कार्ड करपा लागून ते येयल्ले। म्हाका दिसता गव्हर्मेंट जावं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जावं कदंबा कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन हे म्हाका दिसता लोकांले दोळ्यांक उदक लायताय। कित्याक जे कार्ड जे आसा ते फक्त म्हाजी बसाक आनी कदंबाक चलता, पूण फातर्पा रुटाक जावं त्या वटेन भितर रूट जाय जावं खड्ड्या रुटाक, सुद्दोळे रुटाक, मोरपिला रुटाक ह्या बसीन चडांत चड गांवांनी चडांत चड कदंबान नाय। पूण जे गव्हर्मेंट 150 रुपया घेता ते 150 रुपया घेवन लोकांक फायदो कितें हेजी पयलीं अवेरनेस जावपा जाय। दुसरें म्हळ्यार प्रत्येक गांवांनी म्हाजी बस जावपा जर गव्हर्मेंटाक दिसता लोकांक बरी फेसिलिटी दिवपा जाय जाल्यार सगळे कडेन जावपा जाय। आज पळोवपाक गेल्यार फक्त काणकोण रुटाक म्हाजी बस जाले कडेन आसा। हांव म्हणटा गव्हर्मेंट हे जर टॅक्स पेयरान जे पयशे आहाय ते वेस्ट ऑफ मनी करून उडयता। एक तर जात जाल्यार लोकांक बरी फेसिलिटी दिवची, नाल्यार ताबडतोब ती बंद करची। गडक कशें जाता थंय आनी हेच गडक बंद करपा लागून तेमी टेंडर काडलो एक फावटी, 1-2 वर्स फाटीं आमी बोवाळ करतली टेंडर काडलो
आनी थंय टेंडर काडलो म्हाका दिसता कितल्याशे पयशां टेंडर काडलो पूण 4 सरी लायलाय आनी त्यो सरी आनी जे वेल्डिंग मारले ते सुद्दां सोडला आतां परत पयशे खावपा लागून परत काडटले टेंडर दुसरें म्हणलें जाल्यार आमी जर वारंवार जर चेअरमॅनाक जर सांगलें KTC चेअरमॅन जो आहा उल्हास तुयेकराक तेका जर प्रत्येक फावटी जर कसली कंप्लेन जर सांगली न्हू तो आपल्याक खबर ना म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना आतां आमी कोणा विचारप तें आमकां पयलीं सद्या समजना खंयच्याय बाबतींत जर तेका विचारल्यार आपल्याक खबर ना सगळें CMाक खबर आसा म्हणटा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.